आज आमी आमच्या पिलेन कांदोळे आनी हो वयता तो आमचो पर्वरी वाठाराचेर 3 नाक्याचेर आमी उबी आसा। हांगर आतां साको मरे कोसळ्ळो आसा मानसी आनी हेजे वयल्यान मरे कारण फक्त कांय ना, जे सालिगांवचे रस्ते पळय डॅमेज जाल्ल्या कारणान हेवी व्हेकल आसा पळय इंडस्ट्री ती हांगरच्यान ट्रॅवल करता आनी काल हांगा राती म्हाका दिसता कितें तरी जालां आनी आतां रस्तो खचलेलो आसा आनी हो केन्नाय कॉलेप्स जावंक शकता आनी हें सगळें एकदम डेंजर आसा। आतां तर हेंच्यांनी बॅरिकेड्स लावन हें केल्लें आसा। ही सगळी अधोगती सुरू जाल्या केन्ना जाणां मरे जेन्ना सालिगांवच्या रस्त्याक पाड पडला पळय आनी हेवी व्हेकल ह्या रस्त्यार वयता पळय तेका लागून हें जाल्लें आसा। खूब वर्सां पयलीं मरे हांगर एक्सिडेंटान धाकटो आसलो साको, 2 जाण हांगर एक्सिडेंटान मेल्ले खूब वर्सां जालीं। तेन्ना हो साको वाडयल्लो। आतां हेच्या नंतर एका कोणी देखभाल कांय करूंक ना। आतां फाटल्या दिसांनी थोड्या आमच्या लोकल एमएलएन ब्युटिफिकेशन करपाचो प्रयत्न केल्लो, तेन्ना जर तिणें हांगा लक्ष घातलेलें जाल्यार आयज ही गोश्ट घडची नासली। तरी सुद्दां हांव आपलो PWD मंत्री आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंताक आव्हान करता, हें खरें म्हणशें जाल्यार आतां 4थीचे दीस आसा, व्हेकल वाडटली आनी मेन म्हणजे टुरिस्टाचो रस्तो आनी म्हापशेचोय वयता पळय हो मेन रोड म्हापशा वचपाक। तेन्ना खरें म्हणशें जाल्यार हेजेर तात्पुरत वेळ न धरताच खरें म्हणजे इमिजिएटली लक्ष घालून हें काम करपाक जाय, जेणे येणाऱ्या काळान मोठो अपघात न जाता बाबा लोक आमचे सुरक्षीत वयचे म्हणून। कित्याक पळय तुमी आतां सकाळीं तुमी शूटिंग काडलें आसतलें एक कशें कोसळ्ळा तें अर्दो रस्तो आतां कोसळ्ळो आसा हो अर्दो। फाल्यां येता ताची मोठे एक्सिडेंट जावन कोणाची जिवीत हानी जावंक शकता। तेका लागून हांव म्हणटा प्रमोद सावंतान आपल्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांक हेची पाहणी करून खरें इमिजिएटली हें काम सुरू करपाक जाय आनी कंप्लीट करपाक जाय। हातूर मातूर डावटुची करून कांय फायदो ना, कित्याक हें आतां कायम स्वरुपी करप जाय जाल्यार कित्याक सांग पळय हें एकदम हें बेस्ट टेम्पररी केलें जाल्यार परतें मोडटलें। आतां तुमी सुद्दां उबे रावल्या पळय थंय पळया तुमी अर्दो रस्तो तो खचलेलो आसा आनी केन्नाय कॉलेप्स जावंक शकता। परत एकदां हांव आव्हान करता PWD अधिकाऱ्यांक तशेंच कन्सर्न मिनिस्टराक बाबा तुमच्या अधिकाऱ्यांक धाडून हांगर हेजें काम सुरू करा नाल्यार तुमी अपघाताक वाट पळया।